तुम्ही मोर्नाच्या मिसा गेल्ल्या वेळार हो विषय एक पारके लागे. नेक्स्ट टायम तुम्ही मोर्नाच्या मिसा गेल्ल्या वेळार इगर्जेंत पेट कशी दवरल्या म्हूण पळया. ती घरच्यांक वा अंडरटेकर्सांक मौन आसले बरी दवरचें न्ही. तातूंत एक रीत आसा, तातूंत एक दोतोन आसा. कसली ती रीत आनी दोतोन म्हूण सांगता आयका. एका याजकाच्या मोर्ना वेळार ताची निर्जीव कूड लोकांक फूड करून दवरतात. कित्याक जिवंत आसतना ताणें लोकांक तोंड करून मिसाचें बलिदान भेटयल्लें आनी मागलोलो एक मोणयारी जावन लोकांची मागणी ताणें देवाक अर्पिल्ली आनी ताचे मुखांत्र देवाची कुरपेदिणी लोकांक वाळून आयिल्लीं जावन आसात. आनी आतां मोर्ना ती आपणाकच क्रिस्ताचो भेटयता म्हणचेचो अर्थ जावन ताची कूड लोकांक फूड करून दवरतात. पूण थंयच एका लायकाच्या मोर्नाक गेल्यात जाल्यार ताची कूड आल्तारीक फूड करून दवरतात. कित्याक अशें? भावार्थी तो जिवंत आसतना सदांय आल्तारीक तोंड करून रावतालो, मिसाचें बलिदान भेटयतालो आनी मागणी अर्पितालो आनी थंयसर मागलेल्या मुणयेर मुखांत्र वाळची कुरपेची जर स्विकार करतलो. आनी आतां मोर्ना ती पवित्र सभेचो एक विश्वासी सांदो म्हूण दाखोवंक मात न्ही आपणाक स्विकार करूंक राखून आसच्या जेजूक पळोवचें सुचावंक ताची कूड आल्तारीक फूड करून दवरतात. पळया मोर्ना ती कशें पवित्र सभा आमकां दोतोन शिकयता. थंयसर दवरलेली ती निर्जीव कुडीची रीत आमकां एक सायलेंट दोतोनीची क्लास जाता, एक शर्माव सांगता. आमी जिवितांत कितें जावन आसल्यां आनी आतां मोर्नांत कितें जातल्यां हें आमकां शिकयता. आनी क्रिस्त थंय आमची हर एकल्याची आयडेंटिटी कितें म्हणून थंयसर स्पश्ट जाता. आळे हो गवळी जावन आसलो, हाणें देवाच्या पोरजेच्या हिंडाची जतन घेतली. हो वा ही एक शेळी जावन आसली आनी हिणें वा हाणें त्या गवळेचो पाटलाव केलो. पळया मोर्नाच्या त्या दुखांत आनी मौनपणांत पवित्र सभेची दोतोन आनी संप्रदाय कितली ग्रेस्त, सोबीत आनी सांकेतीक जावन आसा. सो नेक्स्ट टायम मोर्नाचेर दिश्ट लावंक वेतना केवल मोर्नाचेर मात्र दिश्ट लायनाकात. इल्लो वेळ रावा, आल्तारीक पळया, निर्जीव कूड दवरलेली रीत पळया आनी उडास दवरा. मोर्नांत ती पवित्र सभा बळान बरवसो परगडता.